पात्रांव सद्या फोण्या जे वेंचणूक चालू आशिल्ली तिचेर लोकांनी म्युनिसिपाल्टीची तिचेर शिक्कामोर्तब लोकांनी केल्लो आसा, तुमकां कशा तरेचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो? कारण तुमी सगळ्याक भोंवत आशिल्ले, तुमी लोकांकडेन तुमचो संपर्क आशिल्लो, कशा तरेचो रिस्पॉन्स आसा? लोकांनी विचार केलो की बाबा आमकां आमची म्युनिसिपाल्टी ल्हान, आमची म्युनिसिपाल्टी कडेन उत्पन्न कमी हें लोकांक खबर आसा, आनी हें परते परते लोकांचे टॅक्सी लोकांक नाका म्हण तेणी विचार केलो की हांगा गोंयांत सरकार बीजेपी आसा, सेंट्रला सरकार बीजेपी आसा, तर आमकां जर विकास आनी डॅवलपमेंट कितें करतले जाल्यार आमकां स्टेटीन पयशे जाय, नाल्यार आमचे कडेन डॅवलप जायना, कित्याक आमचे कडेन म्युनिसिपाल्टी ल्हान आनी उत्पन्न कितें आसा कमी आसा. म्हणजे आमकां जो पर्यंत स्टेटीचो म्हणजे राज्य सरकाराचो प्रमोद सावंत सरकाराचो जर आमकां सपोर्ट मेळना जाल्यार आमी कांय करूंक शकना. पूण ताका लागून आमी लोकांचे म्युनिसिपाल्टी कशें कितले म्हणून टॅक्स घालतले? लोकांचे टॅक्स घालून जायना. तितलें डॅवलपमेंट जाल्यार प्रत्येक लोकांचे टॅक्स घातले जाल्यार लोक आयज हे जाल्ले आसा, लोकां कडेन जे लोक जोडटा तितले तांकां पावना. आनी हावस टॅक्स जावं आनी कसलें हें हेची सिवरेज टॅक्स आनी कसलें वेगवेगळे तरेचे टॅक्स आसा, म्हणटकच ते लोकां कडेन हें जावपाक जायना म्हणजे फारीक करपाक. पूण लोकांनी विचार केला म्हाका दिसता चड करून फोंडेच्या वोटरांनी जो विचार केला की आमकां हें आसा ते हें सरकाराचे जे आसा हे रावले आमचे कँडिडेट जे रावल्ले आसा बीजेपीचे जवळ जवळ आतां आमचे 13 कँडिडेट आशिल्ले आनी हे 13 दोन आमचे बिनवडून येयल्ले आसा आनी 13 इलेक्शन जाली आनी इलेक्शनाक 13 जाणांक लोकांनी हे वोट जास्त दिल्ले आसा की तांकां बरें प्रशासन जाय आनी गोंय फोंडेचो विकास जालो जाय. तर फोंडेचो विकास जालो मार्केट बांदता जावं आनी कितें बांदता जावं आनी सगळे तरेचे हांगसर हें वेगळे तरेचे हें आसा आनी ताका लागून लोकांनी सगळ्यांनी लोकांक हे विकास जाय. आयज आमचे सगळे फोंडे सगळे तरेचे आमचे विकास जाता पूण एरिया आमचे ल्हान पूण ताका लागून आमकां टॅक्स तितले मेळना. पूण आमकां स्टेटीन गोवमेंटाचो सपोर्ट जाय हे लोकांनी विचार केला आनी सगळ्यांनी आमचे जे उमेदवार आसात ते 13 उमेदवारांक निवडून हाडपाचे ठरयला.